म्हणजे आणि गोंयपणाच्या बापायचो फात न्हू. सत्तरी खातीर तुवें कांयशा लोकांक हातीक धरून तुवें राज्य चलयलें आसत, पूण आयज जे हांगा येयल्या ते स्वाभिमानी सत्तरीकार तांकां फाटीचो कोण आसा. सत्तरीन तुज्या त्या एका विश्वासाक तडो गेला आणि सत्तरीकार जेन्ना उठ्ठा तेन्ना बाबाची कशी फुट्टा हे दाखोवपा खातीर 2027 पर्यंत तेन्ना म्हाका कळनाशिल्लें म्हादेव म्हटलें कितें काय म्हणून. तेन्नाचो 96चो विशय आयज मेरेन तसोच पेंडिंग आसा. तेन्ना विश्वजीत जमनी विकतालो तेन्ना तूं खंयच्या खाची न्हिदलो काय म्हणून. तेन्ना जर चडांत चड म्हजी नाटकां कोणें पयल्या जाल्यार ते सत्तरीकारांनी, माथ्यार कोणें केला जाल्यार सत्तरीकारांक हांव गोरवां केन्नाच म्हणचो ना. जेन्ना 39 ए खातीर विरेश बोरकार थंय बशिल्लो तेद्या वेळार हांगच्यान एक घोशणा जाली की 45,000 लोक घेवन आमी अख्खे पणजे जाम करता म्हणून. पणजे आणि गोंयपणाच्या बापायचो फात न्हू. सत्तरी खातीर तुवें कांयशा लोकांक हातीक धरून तुवें राज्य चलयलें आसत, पूण आयज जे हांगा येयल्या ते स्वाभिमानी सत्तरीकार तांकां फाटीचो कोण आसा. सत्तरीच्या रानांनी वाघ आसा आनी वाघा वांगडा कोले आसा, सोंशे आसा. तो जो आसा तो गवरेडो तो एखाद्रो त्या सोंशांचे वाटेक वयता आसतलो, तो त्या कोल्यांच्या वाटेक वयता आसतलो, पूण वाघांच्या वाटेक वचपाची कापासत ना. कारण वाघां कडेन ताकद आसा खोट मारून सरकारी नोकरी सोडून सत्तरी खातीर उबे रावपाचें. त्या म्हाज्या इश्टाक हांव सलाम करता. म्हाका भंय दिशिल्लो की सत्तरीन तरणाटे उलोवपाक सोदिना, पूण जेन्ना विश्वासराव राणे सारक्याचेर एक बळजबरी घालून ताका नोकरी सोडपाची हे आयली, परिस्थिती येयली, तेन्ना मारली खोट. अरे हांगा कुत्र्या माजरा पोटा भरपा खातीर सत्तरींनी ज्या जमनीन आमकां जन्म दिला, ज्या जमनीन आमी जन्म घेतला, ज्या समाजान आमकां व्हडलें केलें, त्या समाजाचे देणे आसा. हे जो मनीस समजता तो मनीस, जाल्यार मागीर ताका आमी जनावरांच म्हणप. आमी जेन्ना गोरवांचो विशय काडलो, गोरवांचो विशय हांवें सत्तरी खातीर केन्नाच काडूं नाशिल्लो. आनी एक गजाल हांव सांगपाक सोदतां. जेन्ना सालेलीचें प्रकरण जालें तेन्ना हांव म्हाका दिसता 96 कॉलेज पास आउट जाल्लो. म्हजी हार्डली तेन्ना 1-2 नाटकां भायर सरलेलीं. जेन्ना सालेलीचो हांव पेपराचेर वाचलें तेन्ना त्या सालेलीच्या त्या लोकांचें म्हाका कौतूक दिसलें. कोण तरी म्हाजेर अन्याय करता तेजे विरुद्ध लढो करपाक जाय आनी त्या बायलांक मेळपा खातीर हांव म्हाका दिसता पयलो मनीस आसतलो सालेलीन आयिल्लो. हांव तांच्या बरोबर सतत आशिल्लो. थंयच्या मुद्दम सालेलीच्या लोकांक थंय विचारा. मागीर ती सगळी राजकारणां घुसपटली आनी मागीर हांव थंयच्यान कुशीक चल्लो आनी हांव तो थंय इतल्याच खातीर आयिल्लो खंय ते लढवय्य तयार जाल्ले. आयजूय हांव सत्तरीन आयलां. म्हाका आशा नाशिल्ली सत्तरीन अशे लोक जमतले म्हणून. आयज तुमी सत्तरीकार येयला, तेका मेसेज वचोनी सत्तरीन तुज्या त्या एका विश्वासाक तडो गेला आणि सत्तरीकार जेन्ना उठ्ठा तेन्ना बाबाची कशी फुट्टा हे दाखोवपा खातीर 2027 पर्यंत हो कायम दवरा. सत्तरी पेटपाक जाय. आणि लक्षात दवरा, फेसबुकाचेर खूब जाण म्हणटानी सत्तरीचे लाचार दाखोवन दिया. गांवांनी मिटिंगो जावनी. 96 हांव जेन्ना युवा महोत्सवाक वयतालो तेन्ना हांगचो एक पंगड वयतालो आनी तेन्ना महादेव तेन्ना म्हाका कळनाशिल्लें म्हादेव म्हटलें कितें काय म्हणून. तेन्नाचो 96चो विशय आयज मेरेन तसोच पेंडिंग आसा. मुख्यमंत्री कोण आशिल्लो? हांगचो सत्तरीकार आशिल्लो. ताच्या पांया कडच्यान सत्तरी वताली. त्या मनशा कडेन सत्तरी जाग्यार घालपाक जाली ना. गांवचे हांगचे हेजे जमनीचे प्रश्न एका जाग्यार घालपाक जाली ना. आनी तेजो पूत ताणें कितें उरलेलें तें काबार करपाक आनी फक्त सत्तरींनी जेन्ना अख्खें गोंय काबार करपाक मुखार सरला तेन्ना गोंयकार पेटल्या आनी वाट पळयता सत्तरीकार उठपाचे. तुमकां उतर दिता सगळे गोंयचे वतीन. ज्या दिता सत्तरीचो प्रत्येक नागरीक तो दोळे घालून त्या विश्वजिताक सांगतलो तूं कितें करता तें सारकें न्ही, तेन्ना हांव सांगता अख्खें गोंय पेटतलें आनी गोंय पेटतलें तेन्ना कापासतात ना ह्या सरकाराक सत्तेर रावपाची. हे सरकार फक्त चोरून हाडून सत्ता भोगता. आनी एकूच काम करया आमी, इनाफ इज इनाफ. ज्या मनशान सुशेग घेवपाचो तो मनीस आमकां उठोवपा खातीर आयला. हांव तेच म्हणटा, जेन्ना आमकां स्वातंत्र्य मेळपाचें आशिल्लें तेद्या वेळार टीबी घेवन घेवचो पडलो तेन्ना तरणाटे उठून आशिल्ले, तरणाट्याक उठयले. आयज इतल्या वर्सान परत एक फावट स्वातंत्र्याची गर्जना करपाक म्हजो आदर्श जाणें भारतातलें सर्वोच्च पद भुजयला तो आपली सुटी आपली फॅमिली सोडून आमच्या खातीर आयला. आनी हांव सांगता ही निमणी संदी आसा.
हो लास्ट चान्स आसा फक्त सत्तरीकारांनी गोंयकारां खातीर. आयज जर आमी तेज्या फाटल्यान रावले ना जाल्यार आमची भुरगीं बाळां विचारतली जेन्ना गोंय विकते वयताले, जेन्ना विश्वजीत जमनी विकतालो तेन्ना तूं खंयच्या खाची न्हिदलो काय म्हणून तेन्ना आमकां प्रत्येकाक आन्सर दिवपाक कळपाक जाय. आमी तेन्ना त्या लढाईन पडलेले म्हणून आयज गोंय विकलां. आनी हे गोंय जेन्ना विकतले आनी भुरगीं जेन्ना आमकां प्रश्न विचारतली तेन्ना आमकां तकली सकयल घालून आमकां शर्मेन रावपाचें ना. त्या खातीर सत्तरीकारांनी गोंयकारांनी इनफ इज इनफ आनी सोंसूं नजो ह्या एका घोशणेचेर आमी फेर्दी निबोले फाटल्यान रावया. आणि परत एक फावट सांगता, सत्तरीकारांनी गैरसमज करून घेवचो न्हू. तुम्ही माझे आदर्श जर चडांत चड म्हजी नाटकां कोणें पळयल्या जाल्यार सत्तरीकारांनी म्हाका माथ्यार कोणें केला जाल्यार सत्तरीकारांक हांव गोरवां केन्नाच म्हणचो ना. गोरवां हांवें सांगलेली तुवें घडये बापायची 45,000 गोरवां पोसली आसात ती तूं पणजे हाड, सत्तरीकारांक हाडपाक मेळची ना हें उत्तर केल्लें. पूण तागेले कांय लाल घोटके जे लागतात तातूंत कांय पत्रकार आसा तांणी गैरसमज पातळयलो. तांकां सांगता तो आजोबा आसा आयजो हांव सांगता ह्या आजोबाचे साक्षीन तेणें सांगचें हे राजकारण तुमी करूं ना आनी राजदीपाची बदनामी करपाक करूं ना म्हणून. तो आजोबा आसा तो हांव खरो काय ते खरें ते पळोवन घेतलो. ह्या आजोबान तुमकां ताकद दिवनी ही सत्तरी जागृत करपाक, सत्तरी राखपाक आनी गोंय राखपा खातीर म्हाका ही संद दिली. म्हणून काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव तुमची रजा घेता. देव बरें करूं.